आयज आमी OHR टँक आगासायम हेजो इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले, कित्याक ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ली आसा. न्यू ही टँक जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा पुलीस स्टेशनाच्या फाटल्यान. आमी मुद्दम पळोवपाक गेल्ले आनी बेगानूच आमी हेजे जे टेस्टींग आसा तो टेस्टींग प्रोसिजर ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आसा. थोडे मायनर वर्क्स आसा, मायनर जी कामां आसा ती उरल्या, सो ती कंप्लीट करतले आनी बेगानच्या बेगान म्हणल्यार वॉटर सप्लाय जो सानंद्री मतदारसंघान आसा फाटली सर्टन विलेजीक लागता, लायक आगासायम गोवा वेल्या जावं आमची फाटली कुरका बांबोली विलेज पंचायत जावं आमची शिरगांव पालेम विलेज पंचायत. सो ह्या एरियेन खंय ना खंय वॉटर सप्लाय जो आसा तो सारको मिन्स बरो पैकी वॉटर सप्लाय दिवपाक लागून आमी ही OHR जी टँक आसा आनी 650ची OHR टँक आसा आनी दुसऱ्या सायडींच्यान आमकां 2000ची सकयल टँक घातलेली आसा. तितून वॉटर स्टोर जातले आनी ते पंपींग जावन 650चेर वयतले आनी तेजे नंतर जो एंटायर जी आमची सरावंडींग आसा ते सरावंडिंगाक वॉटर सप्लाय जातली. सो बेगानचे मिन्स बेगान आमी हेजो इनॉग्रेशनूय करतले आनी आयज आमी मुद्दम येयल्या अलॉंग विथ द PWD इंजिनियर्स सुपरवायझर तशेंच कॉन्ट्रॅक्टर तांकां मुद्दम पळोवपाक लागून की काम खंय तरी पावल्लें आसा, ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा. थोडेच बारीक बारीक मायनर उरला, सो तें कंप्लीट करून हेजे टेस्टिंगूय कंप्लीट जाल्लें आसा. बट सप्लाय एकदां आमी टेस्टिंग करून पळयतले आनी तेजे नंतर इनॉग्रेशनाचो जो प्रोसिजर आसा तो पळयतलो. सो मुद्दम तुमी पळया की पावर सप्लाय एक न्यू पावर सप्लाय घातलेलो आसा. मोटर ऑपरेशनूय न्यू घातलेलें आसा आनी तेजे थ्रू जो पंपींग आसा ती पंपींग व्हेरी फास्ट जाता. ऑलमोस्ट 650 OHRाक फिलअप जावपाक ऑलमोस्ट 45 मिनिट्स सुमार वयता. सो बाकीचे जे हे कॉन्फिगरेशन आसा जावं बाकीचे थोडे तेंचो कितें उरला तें कंप्लीट करून हेजो आमी इनॉग्रेशन करतले, जे करून आमची एंटायर सानंद्री मतदारसंघान वॉटर सप्लायचो जो इशू जातालो पयलू पासून तो आनी जावची ना आनी बऱ्या पैकी आमकां वॉटर सप्लाय फ्रॉम सालावलीम धरण जो आसा थंयच्यान आमकां उदक येतलें.